पुणे मांचेर आनीक एक व्हडलो अपघात जालो. राती मांचेर ट्रक परतलो आनी ट्रक धरून सुमार टू व्हिलर फोर व्हिलरी मेळून एकूण णव गाडयांची नासधूस जाली. स सात जाण जखमी जाल्यात. हांगा सर्वीस रोड करचो आनी हायवे येरादारी कुणे बायपासा वेल्यान झोडची म्हणून लोक आदेशान मागणी करतात. सकाळी लोकांनी हायवे आडायलो. सरकारचे उतर मेळा मेरेन रस्तो बंद दवरपाचो लोकांनी निर्णय घेतला. सरकार काना मेळार घेना जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेचेर बहिश्कार घालपाची गांवकारांची शिटकावणी. आमच्या सगळ्या मेंबरांनी सगळ्या डिसिजन सगळ्यांनी दिला, सगळे पावयला पंचायतीक, सगळे रेजोल्युशन लेटर पयलींच कितले दोन वर्सां जालीं हें केलें, पयलींच सगळ्यांनी पावयला, सगळ्यांनी कांयच एक्शन घेनात. हांव तुमचे कडेन मागता, मिडिया कडेन मागता, सगळे गांवच्या लोकांनी डिसिजन घेतला जो पर्यंत हें करिना. आनी दोन दीस तो आमी पळयतले, दोन दीस तुमची वाट पळयतले जाले आमी फुडले इलेक्शनाक, लोकसभेक इलेक्शनाक कुणें पंचायतीचो एकूय वोट लोकसभेक मारचे ना अशें सरपंच पंच सगळे वार्ड मेंबर सगळ्यांनी डिसिजन घेतला. आनी कितें विचारपाचें आसा म्हाका व्हडल्यो गाडयो तुमी तुका खबर आसा हें कितें जाता तें. लोक जिवाक भिवन भिवन अशें वयतात, कळ्ळें न्ही. आनी हांगासर पळयात तिकडेन फोंड्या वचपाच्यो बसी आसा, सगळे पॅसेंजर थंय आसतात. तिकडेन पणजे वचपाच्यो बसी आसा पळय न्ही, सगळे पॅसेंजर हांगा आसता. लोकांनी कितें म्हणून करपाचें सांग पळयात, खंय म्हणून रावपाचें. तुमकां फक्त सर्वीस रोड दवरपाचो, सर्वीस रोड दवरपाचो. ही भुरगीं आतां इश्कॉल बंद आसा म्हणून सांग, इश्कॉल सकाळचो जर एक्सिडेंट जालो सगळीं भुरगीं हांगासर बसपाक उबी आसतात. तिकडेन फोंड्या वचपाची तिकडेन आसतात, सगळीं कॉलेजी वचपाची, कोण नर्सी वचपाची, सगळे हांगासर उबी आसतात. तांच्यांनी कितें करपाचें. तो बस स्टॉप, हो बस स्टॉप आशिल्लो तो आनी देड म्हयने पयलीं तो खाला, कळ्ळें न्ही. कितें करपाचें लोकांनी म्हाका सांग पळय. तुमकां खबर आसतले आयज म्हयन्यांतल्यान दोन तरी एक्सिडंट जाता, जाता एक्सिडंट अशें आसा, मेजर एक्सिडंट जाता. हांगा आमी वयर तितले एप्रोल घातले, बॅरिकेड घातले, डिवायडर घातले, पूण कांयच फायदो ना. पूण ज्यो ह्यो भायले कंटेनर येता तांकां आनी लिमीट आसा, स्पीड लिमीट, ते आपले वयले सिग्नल बी कांय पळय आसा, डायरेक्ट गाडी हांगा वचते, ताजेर स्पीड ब्रेकर हे करता आनी डायरेक्ट गाडी ती डायवर्ट जाल्या. त्या प्रमाणे हांव लोकल गव्हर्मेंटाक प्रत्येक आमी इवन पंचायती रेजोल्युशन परत परत दिल्या, आमकां जाता तशें बेगीन हो वयलो रोड करून दिया म्हणून हें जाता, पूण अजून तेजेर हें करना. पूण हांव म्हाजे आयज म्हाजो आमच्या लोकांचो स्टँड आसा, आयज हो सर्वीस रोड आसा आमी कंप्लीट आयज ब्लॉक करतले. हांगच्यान आमी जो मेरेन आमकां गव्हर्मेंट ऑफिसर कोण येना, आमकां हांगा एश्युरंस दिना, तो मेरेन आमच्या भायल्यो गाडयो कसल्योच आमी गाडी सोडपाना आनी हेवूय काडपाक दिवपाना आमी. हो आमचो गुन्हेगार स्टँड आसा आनी ते आमचे म्हाजो फूल हांकां लोकांक सपोर्ट आसलो. मिनिस्टर यो, कोणूय यो, ऑफिसर यो, कोण मामलेदार डेप्युटी केले, कोण फाटल्या हाका कितें जालें आनी तूं, एक कंटेनर पडलो हांगा, पडल्या नंतर पोलीस येते म्हळ्यार तुमचें कितें आसा तें मागीर करुया. जेन्ना सगळें खाली केलें तेन्ना तो आयलो तुजो इन्शुरंस आसल म्हणून. आतां आमकां इन्शुरंस बी कोण ना, आमी गाडयोच काडून दिना, आमी गाडयोच काडून दिना. तुमकां जाय आमकां भितर व्हडें हें जाता, तुका ताकत आसा तशी, आनी तुमचे कडेन व्हडले व्हडले दाऊद आसा न्ही. तुका खबर आसा कितले वर्सां जाला आतां एक्सिडंट जाता, ते प्रमाणे मल्लिका हाजून आमकां हें सांबाळटा आमकां गुन्हेगारांक. मेन म्हणजे गुन्हेगारा खातीर आमी आयज जमल्या, गुन्हेगार जमल्या कारण कित्याक आमचे लोक सदांच हांगा ह्या रोडार यो वचत चालू आसता. आज सपोज कितले एक्सिडेंट जाला न्हू, हो असो सदांच चालू आसा. तितून देव देवाचे तुमकां परत सांगता, देवाची कृपा अजून चडशे कसले चड एक्सिडेंट जावन चडशे मरोना. काल राती पळय एक्सिडेंट जालो न्हू, तो एक्सिडेंट तुमी खरें पळयत न्हू, अक्षरशा सामके ती जावपाचे अशें. आनी परत तुमी सरकाराक परत रिक्वेस्ट करता, कित्याक आमी खूब रिक्वेस्ट केले, परत परत रिक्वेस्ट करता कित्याक ते जेन्ना बेगीन आमचो हो सर्विसींग करून दवरचो. आनी जो मेन रोड आसा न्हू, तांकां येवच्यान धाडचे तांकां. आनी परत तुमकां रिक्वेस्ट करता, आनी पुणेकाराची आमचे सहनशक्ती आमची काबार जाल्ली आसता आनी हेजे वयर आमी चलना. कारण आनी तांकांय लोकांक तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सांगता, पुणेकारांचे तुमकां खबर आसा आमी एक टायम आमी हांगा बॉयकॉट केले इलेक्शन, लोकसभेचे इलेक्शन आमी बॉयकॉट. आनी आतां फुडें आमचें इलेक्शन इलेक्शन लोकसभेचें येवपाचें आसा, आमी एकट्यान तुमचें मत मारूं ना त्या इलेक्शनाक, फाटल्या इलेक्शनाक एक टायमार तशेंच अशें धरता. आनी हो आमचो रोड आतां आमचो जायना जाल्यार आमी ह्या इलेक्शनाक आमी बॉयकॉट करतले. प्रत्येक म्हयन्याक एक दोन तीन तरी जायत आसता आनी राती जालो पळय मेजर एक्सिडेंट जाला, तितून आठ सुमार कार आमच्यो येल्या, पांच टू व्हिलरी दोन कार सो आनी इंजरी जालेल्या सगळे जीएमसीन येल्या. ते खातीर आमी सरकाराक रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन तुमी वयलो रोड स्टार्ट करचो आनी हो जो आमचो इंटरनल रोड आसा तो सर्वीस रोड चालू दवरचो. तो फक्त आमचे लोकल ज्यो गाडयो येतल्यो, ज्यो बोमा खातीर जो कोणूय वयतले तांकांच दवरचो, आनी ज्यो मेन ट्रॉली आसा ज्यो व्हडल्यो फोर व्हिलर आसा त्यो वयल्यान डायवर्ट करच्यो, हो आमकां एक सरकाराक रिक्वेस्ट आसा. आनी बसी बशी सगळ्यांनी दिवच्यो, ते सर्वीस
फुडे स्टॉप आहा न्हय ती हाती सगळें दिवच्यो. तशेंच हांव पी डब्ल्यू मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की तेणी हांगा येवन पळोवचे एकदां तरी की तुमी सांगता सदींच मन की बात करता आनी कितें करता तेन्ना हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की आमी तुमकां रावल्या पुणेकारा कडेन येवन तुमी मन की बात करची हांगासर येवन. हांव सांगता पी डब्ल्यू मिनिस्टराक की तुमी येवन हांगा आमचे मेळचे आमचे कडेन मन की बात करचें आमी कितें प्रॉब्लम आसा ते तुमकां आमी सांगता हांगासर सॉर्ट आवट करता. तशेंच सीएमाकूय रिक्वेस्ट करता हांव तशें आमदाराकूय सांगता तुमी जाता तितले बेगीन हें करचें. तशें सीएमाक रिक्वेस्ट करता की तुमी येवन हांगा मन दिवन हांगासर करचें आमकां पुणेकारां किंवां तुमी सांगता की भिवपाची गरज ना तुमी सर येवन पळोवचें हांगासर खरीच आमकां पुणेकारां हांगा भिवपाची गरज पडल्या आयज. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.